like, subscribe and get notified. On the occasion of the second Vartapan Din of Shri Sati Devi Mahalakshmi at UM village, a grand Mahila Divjotsav program was held. The celebrations included a Navachandi Puja and Aarti, drawing the participation of many devotees who gathered to offer their prayers and mark the auspicious event with spiritual fervor. आम्ही गेली सतत आता हे दुसरे वरस आमचे वर्धापन दिनाचे आणि हांगासर हजारो भाविक येऊन ह्या देवीचे दर्शन घेतात. तर त्याचप्रमाणे आयज आमचो दिवजोत्सव चालू आसा. त्या दिवजोत्सवाक महिला वर्गांचो उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद लाभलेलो आसा. प्रत्येक हे ग्रामस्थ जे आसात ते आपली सेवा ह्या देवस्थानात अर्पण केल्ली करतात आणि हे उत्सव जो हो आसा हो गेले 3 दिवस सतत चालू आसलो आणि आयचो तेचो शेवटचो दिवस आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सर्व आमचे भक्तगण आसात जावं आमचे भाविक आसात तांकां ह्या आयच्या उपक्रमाची शुभेच्छा दिता. ही महिला ही हांगासली तुयतली का कोणी भाग घेतल्या? ही महिला जी आसा ही सगळी आमच्या ह्या भागातली आसा. ती कोरगांव बाउंड्रीचे पासून ते आमचे सकयल पार्श्याच्या बाउंड्री मेरेन ते तुयेच्या बाउंड्रीचे सगळी महिला आसात ती मोठ्या श्रद्धेन येवन हयसर दिवसांचो उत्सव करतात.